हॅलो फ्रेंड्स, वेलकम बॅक टू माय चॅनल. सो खूप दिसांनी आज ब्लॉग शूट करता आणि कामावयल्यान येयला आणि जस्ट इथे च्या केली. पयली च्या पिवया म्हटलें कित्याक च्या आमकां मेन सर्विसां वेळ म्हाका सर्विसी च्या पिवपा बदला आनी च्या पिता बेगीन बेगीन. आनी च्या पिवन आतां आमी आयज आहा मम्मीचो आनी डॅडीचो म्हटल्यार सर्विसाच्या मम्मीचो आनी डॅडीचो वेडींग एनिवर्सरी. सो म्हटलें केक हाडला आनी तांकां सरप्रायज. सो आतां आमी येतनाच घेवन येयलो डायरेक्ट आनी केक बीन दवरला इपय आतां दाखयता सो फ्रेंड्स, इपय आमी आतां एनिवर्सरी केक कट करता. तेंची आयज वेडींग एनिवर्सरी. कितली वर्सां गे? 38. सो 38 वर्सां सर्वीस. डॉग सपय ते लागली सपय आनी वश्रीश. सो चला करूया मरे हे वायटा मातशे व्हिडिओ करता. डॉग जाण येयले गो. तुम्ही म्हणते ना आतून घेऊ तू बरे तू बरं म्हणतो तुम्ही या रे. ए चला रे. सो जालो हांगा बारीकशे सेलिब्रेशन जाले. हे पळय कसो पळय हो कसो खाता पळय. तांकां कट करून दी गे म्हाका नाका. ओके बरो फ्रेश. एक केक खाया मरे राव. माझा बर्थडे आया राव रे. श्रीश बस केक खा तुमचं. हरशी कोणतो बर्थडे आहे तुका? ते हे दिसना रे वेडिंग एनिवर्सरी. ते बर्थडे कितें वाचूंक कळना. वेडिंग एनिवर्सरी तेच रे एकूच ते मॅच जालो मगे तो. सो जालो सेलिब्रेशन. गरमी जाता सामकीशी आनी वेडिंग एनिवर्सरीची. सो म्हटलें केक तो म्हाका सर्विसान तशें कांय सांगूंक नासलें. केक बी हांवें म्हटलें केक म्हटलें हाडया आनी बारीकसो एक सेलिब्रेशन करया.
आनी कांय ना आनी व्हडलेशें कांय ना. आनी आयज कितले दीस जाले हांव तुमकां ब्लॉग घाली सारको म्हाजो रेग्युलर नाच. खूब दीस जाले कित्याक सारके ब्लॉग येयना म्हटल्यार कितें जालें आवाज ब्लॉग आहा थोडे एडिट करपाचे ते म्हाका सारके टायम मेळना करपाक आनी घालपाक अपलोड करपाक. सो तें आसा. इवन प्लेटिंग करपाची आसली म्हाका साडयो पूण ते करपाक टायम ना. आनी पळय आतां ब्लावज शिंव एक्चुली म्हाका मडगांव वचपाचें आसलें आनी लास्ट संडे आतां आमचे गेट टुगेदर आसलें कॉलेजीन. कॉल केल्लो टिचरीन आमच्या गेट टुगेदर अशें आसलें लंच बीन पूण इनवायट केल्लें पूण म्हाका तें वचपाकूच मेळोंक ना बिकॉज ते संडे सर्विसाची पिकनीक आसली आनी मागीर तोंड पालोलो आपूण तेजे पयलींच जाल्लें नो डिसायड. सो ताका लागून तोंड पालोलो तुजें आतां जालां. सो म्हाका मागीर हें कॅन्सल करचें पडलें म्हटलें हांवें ना म्हणून सांगलें. मागीर तें जालें. आतां नेक्स्ट टायम हांवें केन्नाय आसतलें तेन्ना वयतलें शिवर. आनी एक्चुली वचपाचें आसलें हांव मडगांव कित्याक ब्लावज शिवपाक जाय लगीन आसा एक मेयान आतां. सो तेजी तयारी करपाची आसली. सो इथे हळदीची एक साडी आहा तिजो ब्लावज दिवपाचो आसलो लग्नाचो साडयेचो ब्लावज. सो आतां हें कितें करता हांव हांगा सांखळे बीन दिता टेलरा कडेन. पळोवया कशें शिवतात तें फर्स्ट म्हटल्यार म्हाका खबर ना हांवें अशें केन्नाच भायर दिवंक ना. फक्त म्हाजी एक फिक्स टेलर मडगांव ती काकीच सारकी बरी शिवता परफेक्ट. सो तिजेच कडेन दिता. आतां म्हाका अर्जंट आहा तें मडगांव वचपाक इतले पयस म्हाका परत येवपाक वचपाक डिफिकल्ट. सो ताका लागून आतां म्हटलें दिवन पळयता फर्स्ट एक लग्नाचो दिना पयलीं हळदीचोच दिता पळयता कसो शिवता कितें तें. तो सुद्दां दिवपाक म्हाका भंय दिसता. लेट्स सी. आनी हें आतां कामयलें येयलें काय टायर्ड जाता मातशें च्या बीन बरें आतां फ्रेश दियो लावपाक जाय दियो लायता बीन आनी कपडे आहात घडयो मारपाचे ते करता बीन हितूनच म्हाजो टायम फूल वयता आनी कामार कितें ब्लॉग शूट करतलें. सो ताका लागून कांयच शूट अशें करपाकूच मेळना. आनी सो हो वीक आतां जालो. आतां फाल्यां बेरिस्तार परवा मागीर 1 तारखेची हॉलिडे आसतली आमकां. सो तेन्ना असो कांय प्लॅन ना 1 तारखेचो. पळोवया कशें कितें तें सर्विसाक ताका तर कामूच आसतलें ताका हॉलिडे ना. सो म्हाजो असो कांय प्लॅन ना खंय वचपाचो बीन. एक्चुली म्हाका न्हांवपाक खंय तरी वचपाचें अशें दिसतालें फार्मार बीन कित्याक खूब गरमी जाता. ह्या वर्सा खंयच वचोंक ना. सो पळोवया कशें कितें तें. आनी सो चलात तर आतां गेम स्टार्ट जातली IPL 7:30 जाली दिसता. 7:30 जाली गेम IPL. सो ती लायता काम करता करताच लायता लॅपटॉपाचेर आनी हांव कामां करता म्हाजी सगळीं. सो आतां हांव चलत तर आतां हो ब्लॉग हांगाच एंड करता. मेळया नेक्स्ट ब्लॉगान. टील देन बाय टेक केअर गुड नायट.